कंप्लेन अगेन्स्ट द पेट्रोलियम कंपनी. आता हांव नको पणजे कंपनी थंय कितल्यो आसा त्यो इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय म्हणून पी आय कडेन आयला. त्या दिसा जेन्ना हो प्रॉब्लम घडलो तेन्ना हांवें इमिडियटली आमचे पी आयक फोन केलो आनी ताणें विदीन नो टायम आपले पुलीस हाडून थंय डॅप्यूट केले आनीक फायर आयलो. देन वी मेड ऑल द कंप्लेन्स टू गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल WRD सगळ्यांक कंप्लेन केली आनी एवरीबडी केम देर आनी आपआपली कामां केल्या पूण अजून ताजो कांय रिपोर्ट मेळ्ळो ना आमकां. सो फाल्यां सकाळीं आतां हांव गेल्लें थंय बांय कडेन जाल्यार पयल्यार 2 इंच सुमार प्रेशरान ते पेट्रोल प्रोडक्ट येता भीत भायर. सो थंय लोकांच्या मदीं भंय आसा की समज हें जमनीन गेलें आनी खंय तरी उजो पेटलो जाल्यार आपलो गांव पेटपाची शक्यता आसा. सो आय बिलीव इन आवर ज्युडिशरी आमगेले पुलीस डिपार्टमेंटाक. सो आमी कंप्लेन केलें आयज की तुमी थरय इन्वेस्टिगेशन करा की तें खंयच्यान येता तें आनी हेजे रूट सोदून काडून ते इमिडियटली बंद करा ताकी आमचे जे गांवान बांयो आसा थंय नाला व्हांवता एज ओल्ड नाला तो वचून जुवारी टच जाला. तितूंतल्यानूय बी ते पेट्रोलियम प्रोडक्ट वता आनी ते जुवारीन मेळटा. फाल्यां सकाळीं आमगेले जे रेड स्पिसीस आसा तिसऱ्यो कालवां ते कितें आसा तेकाय बीन ते डॅमेज जावपाक शकता मरपाक शकता. सो आय थिंक दॅट आमचे पुलीस डिपार्टमेंटान इमिडियट एक्शन घेवन हे कोण पे करता ही मे बी आय डोंट नो वेदर इट्स अ पिल्फरेज काय खंय तरी पायपलायन लिकेज जाल्या तेजी शोध करून ते इमिडियटली बंद करचे. आतां मेरेन कितले टँकर काडल्या कितें अंदाजो बी आसा तुमकां? आतां मेरेन 25 आमी मेजल्या पूण आतां ते खंय व्हरता ते खंय व्हरून उडयता ते डॅट बी डोंट नो. सो हे ट्रेसींग सगळें आतां पुलिसान करपाचें ताजें खंय व्हरता. आतां एक गेले शेनवारा म्हणल्यार 1-2 दीस जाले. आतां अजून उदक येता पेट्रोल येता उदक येतलेंच न्ही बांय त्यो आमच्यो 5 जाऱ्यांच्यो बांय त्यो सगळ्यो खाली करीत जाल्यार विदीन 1/2 अवर उदक भरता. सो तेजे तितले प्रेशरान ते पेट्रोलूय येता आनी आतां तेणी दुसरी आयडिया केल्या की जे जागे आसा ते पेट्रोलियम येता पळय ते हॉला कडेन थंयच पायप घातला आनी थंयच सक्शन करतात ते डायरेक्ट डायरेक्ट ते खंय वयता पेट्रोल ते कांयच खबर ना. हांव एक हेजे थंयचेर हेजो जुवारी सेक्टर मनीस आशिल्लो ताका विचारलें हांवें खंय व्हरता. सो ते म्हणपाक लागलो की आमी जुवारी कंपनीन हें व्हरता अशें म्हणून ताणें सांगलां. सो आय डोंट हॅव एनी एविडन्स ते खंय व्हरता काय व्हरून खंय वाळांनी सोडटा तेवूय आय डोंट नो. तुमकां आतां तुजी डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड की बेग येवन बेग हे खंयच्यान पळय ते लिकेज जाता. म्हाका दिसता दॅट कंपनी इज नॉट एबल टू फायंड आवट. सो हे कशें जालां कितें जालां हे पुलीस तांचे बरोबर रावून दे हॅव टू फायंड आवट वेर इट इज हे कितें तरी जालां खंय पायप फुटलां जावं कितें केलां ते तेंच्यांनी फायंड आवट करपाचे आनी बेगीन ते बंद करपाचे. धोकादायक धोकादायक म्हणल्यार आतां सगळे लोक थंय भिल्ले आसा. 2-4 दीस तरी तेंच्यांनी गॅस सुद्दां पेटोना घरांतली आनी उदक सुद्दां बांयचें बीन तुमी जाणा कितें जाता मोस्ट ऑफ आमच्या गांवान न्ही बांयचेंच उदक पिता लोक. सो तेंच्यांनी उदक भायलें हाडून पिल्या. आय कॅन गीव यू समज तुमकां जाय जाल्यार तुमी येवन तेंकां विचारपाक शकता. जेवण सुद्दां गॅस सुद्दां पेटयल्लें आनी 2-4 घरां लागीं आसा तेंच्यांनी. सो हें समज जेव पर्यंत हें बंद जायना तो पर्यंत हाका सोल्युशन ना. आनी कितें जालें समज उजो पेटलो कितें जालो जाल्यार इट वील बी वेरी मच डेंजरस. आतां वॉट आय कॅन टॅल यू कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो हाजी कोण घेवचें ना. आतां खुबशे लोक येवन गेले थंय पळोवन गेले ते तेंच्यांनी म्हणजे हें बरोबर न्ही आनी कितें बेगीन सोल्युशन जावपाक जाय पूण अजून पर्यंत तशें जायना. दॅट दे पुलीस हॅज टू इन्वेस्टिगेट कोण काडटा कितें करता दॅट वी डोंट नो. कित्याक आमी पळयता जुवारीचे पळय ते पायपलायन गेल्या ताजेर सांज सकाळ वॉचमॅन थंयच्यान वयल्यान चलत येता दॅट आय हॅव सीन खंय खंय रूट आसा पळय ते म्हणजे सगळे सकाळीं आनी सांजचे. पूण तें समज ग्रावंडान भितर खंय तरी फुटलां न्ही जाल्यार तेंकां तें कांय मेळपाचें ना न्ही हें खंय तरी सिपेज जालां भितर अशें म्हाका दिसता. सो आय CMA कडेन की ताणें बीन हितून दखल घेवची आमचो बरो CMA आसा गोंयचो आनी ताणें हो अशें दिसता लोकांक की हो बारीकसो प्रोब्लम पूण हो बारीकसो प्रोब्लम ना हो मेजर प्रोब्लम जावन आसा आनी हितून CMAन सुद्दां इंटरोगेट करून ती करून हें प्रोब्लम सॉल्व करपाचें.